गोंय सरकारान सुरू केल्ली येवजण जी नागरिक अनुकूल आसा ती म्हळ्यार ग्रामीण मित्र। ही येवजण फकत वेळ आनी साधनां वाचयतली, तशेंच डिजिटल एम्पावरमेंटाच्या युगान कोणूच फाटी उरचो ना हाची खात्री करून घेतली। चला तर आमी ग्रामीण मित्रा कडल्यान ताची अदीक म्हायती जाणून घेवया। आता हो ग्रामीण मित्र कोण? तो नागरिकांचो इश्ट, डिजिटल टेक्नॉलॉजींतल्यान समर्पित सरकारी प्रतिनिधी। गोंय राज्य सरकार सातत्यान फायदेशीर उपक्रम सुरू करता, जे प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्षपणान गोंयकारांक सेवा दितले। ग्रामीण मित्र उपक्रम गांवगिऱ्या आनी शहरी वाठारांमदीं सेतू बांदपा खातीर एक म्हत्वाचें पावल थारता। जेन्ना लोकांक कसली सर्वीस जाय आसता, बट 9 ते 5 वर्किंग आवर्स जाल्ल्यान जे लोक आपले ऑफिसांनी आसता तांकां आमच्या म्हऱ्यान पावपाक टायम लागता। सो आतां ग्रामीण मित्राच्या रुपान तांणी फक्त एक कॉल करपाक जाय आमच्या हेल्पलायन नंबराचेर, आनी थ्रू हेल्पलायन तांकां आमी कनेक्ट जातलीं। तांणी फक्त आमकां तांचे डॉक्युमेंट्स दिवपाक जाय आनी तांचे खातीर ज्यो सर्विसीस तांकां जाय त्यो आमी तांकां दितलीं। तरणाटे ते जाणटे मेरेन दर एकल्यान सरकारी सेवेचो फायदो मेळपा खातीर ग्रामीण मित्राचो डिजिटल उपयोग करपाक मेळटलो। हातून प्रत्येक जी स्कीम आसा ती 14471 हाजेर कॉल करून आमचे जे बेनिफिशरीज आसा ते रिक्वेस्ट करूं शकता आनी आमचे ग्रामीण मित्र जे आसा ते डोर स्टेप डिलिव्हरी दितले। गोंयान भौशीक सेवा दिवपाच्या पद्दतीन क्रांती घडोवन हाडपाक ग्रामीण मित्र तयार आसा। हाका लागून ग्रामीण समाजाक तंत्रगिन्यान आनी नवनिर्माणाचो फायदो जातलो।